गोंयची सांस्कृतिक परंपरा राखून दवरपा खातीर आनी नव्या पिळगेमधीन ताची आवड निर्माण करपा खातीर घुमट आरती कार्यशाळेचे घुमट आरती वर्कशॉप आयोजन करपाची घोषणा विश्वनाथ दळवी हांणी केल्या. गोंयचे पारंपारीक वाद्य घुमट आनी आरती गायनाची कला तरणाट्यांमेरेन पावोवप आनी तांकां याचं प्रशिक्षण दिवप हो या कार्यशाळेचो मुखेल उद्देश आसा. म्हणून एक आम्ही आता येणाऱ्या 9 तारीख ते 21 तारीख असे आम्ही घुमट आरती वर्कशॉप दवरलेले आसा. त्याच प्रमाणे 15 ऑगस्टाक घुमट आरती ऑल गोवा घुमट आरती कॉम्पिटिशन जातले. आता हे जे 9 तारखेच्यान आमी वर्कशॉप केला हे सगळे फोंडेकारां खातीर आनी फोंडेचे सरावंडींग तालुक्यांतले सगळे भुरगे हाजी रूपरेशा कितें आसतली आमकां प्रद्युम्न सांगतलो. फोंडेच्या भुरग्यांक फोंडेचे जे घुमट मोगिया कलाकारां आनी आमची संस्कृती जी फुडें व्हरपा खातीर जे आसा तांकां सगळ्यांक उलो मारता की सगळ्यांनी ते वर्कशॉपाक वांटेकार जावचे. आमच्या मदीं आसा प्रद्युम्न, सौरव, संकेत. हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आनी मागता प्रद्युमा कडेन की फुडले जे आमचे जे कॉम्पिटिशन आसा आनी फुडले वर्कशॉप आसा ताचे बद्दल सविस्तर म्हायती दिवची. सगळ्यांक नमस्कार. प्रोग्रेसीव फोंडा विश्वनाथ भाईच्या मार्गदर्शना खाला आम्ही त्रिवेणी कला संघ फोंडा आणि प्रोग्रेसीव फोंडा यांच्या अंडर भुरग्यां खातीर पारंपारीक आरती गायन वर्कशॉप जे आसतली 5 वर्सां आनी तेज्या वयल्या भुरग्यां खातीर हे गायन वर्कशॉप आमी चड करून दवरला. कारण थोड्यांक आमचे जे भुरगे आसा तांकां आमची पारंपारीक आरती बऱ्या तरेन किंवा शब्दांनी बऱ्या तरेन म्हणपाक थोडी जमना, त्यो तांकां जमची म्हणून ह्यो पारंपारीक आरती गायनाचो वर्कशॉप दवरलेलो आसा. आनी एज लिमीट आसा 5 वर्सां आनी तेज्या वयल्या भुरग्यां खातीर. तशेंच पारंपारीक आरती गायन आनी घुमट शामेळ कासाळें वादन शिकपाचो वर्कशॉप हो आसतलो 10 वर्साच्या वयल्या भुरग्यां खातीर. तांकां ह्या 9 ते 21 तारीख पर्यंत आमच्यो ज्यो पारंपारीक आरती आसा गोंयच्यो घुमटावेल्यो त्यो सगळ्यो तांकां आमी शिकयतले. तशेंच धाकटे भुरग्यांक आमी आरती बऱ्या तरेन गावपाक शिकयतले. तशेंच आमी 15 ऑगस्ट त्रिवेणी कला संघ आनी प्रोग्रेसीव फोंडा विश्वनाथ भाईच्या मार्गदर्शना खाला ऑल गोवा घुमट आरती कॉम्पिटिशन आमी ऑर्गनायज करता. हें आमचें पयलें कॉम्पिटिशन जावन आसा त्रिवेणी कला संघाचें. तें तितून भितर 12 पंगड वांटेकार जातले आनी पयलें प्रायज जावन आसा 25,000, दुसरें प्रायज 15,000, तिसरें प्रायज 10,000, 2 कॉन्सोलेशन 5,000ची आसतली. आनी तशेंच इंडिविज्युअल जे आमची घुमट संच घुमट वादक गायक आनी शामेळ वादक आसा ती सगळीं आमची प्रायजीस ह्या स्पर्धे भितर आसतली. तुमी सगळ्यांनी ह्या वर्कशॉप